क्रिस्तपूर्व 587 वर्सा 587 वर्सा दक्षिणाचें राज बाबिलोनाचे बंदडीक वळख जालें। ह्याच वर्सा बाबिलोनिया घरांनी जुदा राजांतल्या लोकांक निर्वासीत करून व्हेलें। मातेवस वर्तेगार आब्राहामा तावन दावीद पर्यंत 14 तकल्यो, दाविदा तावन बाबिलोनाचे बंदडे पर्यंत 14 तकल्यो आनी बाबिलोनाचे बंदडे तावन क्रिस्त पर्यंत 14 तकल्यो म्हणटना ही चारित्रीक गजाल आमकां सुवार्ता समजूंक उपकारता। सडावत ही वंशावळ आनी हांतली नांवा वळेरी वाचूंकय कश्ट आनी हाचें गणणें करचें उणें, पूण मातेवान विवरिल्ले वंशावळींतली व्यक्ती आनी राय एक गजाल स्पश्ट करतात, जेजू दाविदाच्या घराण्याचो आनी अशें दाविदाचो पूत। फुडें मातेवाचे सुवार्तेंत जुजेक बुडव्यान दाविदाच्या पुता म्हणटना हें आनीकय आमकां चड स्पश्ट जाता। आयचे सुवार्तेंत वंशवळीचे वळेरींत 5 स्त्रियांचीं नांवां आमचें गुमान वडतात। दादल्यांच्या आनी दादल्या रायांच्या संवसारांत आनी वळेरींत हीं कित्याक गाय उल्लेख जातात? तीं आसात तामार, राहाब, रूत, उरियाची बायल बातशेबा आनी मरी। हांतल्यो सडावत स्त्रियो जुदेव बावार्ता भायल्यो। देखून सारांश रितीन सांगचें तर मातेव सुवार्तेगारा प्रमाणे जेजू केवल विंचून काडलेली परजा इस्रायला संगी मात्र वंशावळीक संबंद आसचो न्हय, पूण संवसाराच्या सर्व राष्ट्रांच्या लोकां संगी वंशावळीक संबंद आसा। ह्या मुखांतर जेजू सगळ्या सर्वांचो वा सर्व जनांगाचो सोडवणदार म्हणून मातेव दाखोवन दिता। मातेव सुवार्तेगाराचो वाचपी समुदाय जुदेव आनी जुदेव न्हय आसलेल्या क्रिस्तांवांनी भरलेलो अशें जेजू सर्वांचो सोडवणदार म्हूण दाखोवंक ताणें खुशी व्हेली। मातेवान आमकांय लाभलेलें सोडवणेचें देणें नियाळूंक साध्य केलें। जेजू सगळ्या संवसाराचो सोडवणदार म्हणटना चारित्रीक रितीन, निर्दिश्ट रितीन तो मुजोय आनी तुजोय सोडवणदार। होच आयचे सुवार्तेचो सार। हांव आनी तूंय ताचे सोडवणे येवजणाचो वांटो। हर एकली आमी ह्या क्रिसमसाच्या मिस्तेरांत एकवटल्या, एकवटूनच उरया।